issues? आमचे जे फातोडेचे शेतकार भाव आसा ते सकयल जे फातोडा स्टेडियमा कडेन सकयल जे तळे म्हणटात ते शेत रोयता एक्चुअली थंय आमची एक शेतकार भावांची एक ट्रेडिशनल पाथ आशिल्ली वचपाची तेंगेली, सो ती बंद केल्या ब्युटिफिकेशनाच्या नांवान ती बंद केल्ली आसा. थंय ते बाग मारले. आमी ब्युटिफिकेशन करनाका म्हणना, पूण जे आमचे शेतकार भाव आसा तांकां थंय वचपाक सकयल ती वाट जाय. पयर 1 2 3 बायलो ते पायपा वयल्यान तुमी आतां पयल्या कळटलें थंय पायप आसा, त्या पायपा वयल्यान तांकां उडी मारची पडटा. ते पावर टिलर आनी कितें आसा तें उबारून व्हडलें व्हरचें पडटा आनी तांकां ते वयरय काडपाक मेळना. सो थंय तांकां एक स्टेप्स जाय प्लस रॅम्प जाय. एक वटच्यान फातोडेचो आमदार म्हणटा की तुमी शेत रोयात, एग्रीकल्चराक वचा, आनी दुसरे वटच्यान हें चल्लां की बाबा हांची वाट बंद करपाची. So this is not acceptable to us. That's why we are here today to meet the actually SE. पूण SE आज असेंब्ली नाशिल्ल्या कारणान आमी एईक मेळ्ळ्या. Now we are going for that inspection. एईन आमकां सांगलां की आमी आतां इन्स्पेक्शन हे आनी ते रोखडें करून दिता. फातोड्डा आनी मडगांवचे खंय रस्ते सामके काबार जाल्यात. पीडब्ल्यूडीत वासपूस करपाक आयले जाल्यार खंय ऑफिसरूय मेळनात. We have come here because the road conditions of Fatorda, Margao and all over surrounding is such a bad in condition that problem is the drivers, they lose their control. There is lots of accident happening place and nobody is taking interest, nobody is taking the situation which is alarming to its proper conditions. Secondly, if you go to see PWD contractors, executive engineer, we had gone to PI, Margao Fatorda, PI Fatorda. He told us you all go to the executive engineer of PWD and over there you all go and you all tell your grievance over there. But when we have come here, there is nobody over here to listen to our grievances. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस.